कोरींतकारांक पावलुचें दुसरें पत्र आवेसवोर 12. ओसोक पावलूक देवान फावो केल्लीं दर्शनां आनी प्रकाशन्यो वडवीक सांगून कसलोच फायदो ना, तरी हांव सांगीत रावतलों कित्याक सांगची गरज आसा. आनी सोम्यान म्हाका फावो केल्ल्या कांय दर्शनांची आनी प्रकाशनेची खबर करतलो. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या एका मनशाक हांव वळखतां. 14 वर्सां आदीं ताका स्वर्गार खूद देवा मुखार उबारून व्हेलो. ही उबारणी म्हजे कुडी सयत जाली वो म्हजे कुडी भायर जाली तें हांव नकलों, देवूच जाणो. ह्या मनशाक वैकुंठांत उबारून व्हेलो म्हूण हांव जाणो. हेंय म्हाका कुडी सयत वो कुडी भायर घडलें जाल्यार हांव नकलों, देवूच जाणो. थंय मनशाच्या उतरांनी उच्चारूंक जायनात आनी जांची गजाल करूंक मनशाक फावो ना तसल्यो गुपीत वस्तू ताणें आयकल्यो. ह्या मनशाक फावो केल्ल्या अणभवा विशीं वडवीक सांगूंक हांव तयार आसां, पूण म्हजेच विशीं जाल्यार फकत हांव कितलो अशक्त म्हूण दाखोवन दितात त्या वस्तूं विशीं वडवीक सांगतलों. अशें करून वडवीक सांगूंक सोडीन जाल्यार हांव पिसो जावचो ना, कित्याक सत तेंच सांगतलों. तरी अशें हांव करचो ना, कित्याक म्हणल्यार म्हाका पळेवून आनी म्हजें आयकून म्हजें मोल करूंक जाता तितलेंच पुरो. हाचे परस म्हजें अदीक उंच मोल म्हज्यान अप्रूप प्रकाशन्यांक लागून कोणेंच केल्लें म्हाका नाका. त्याच म्हज्या उत्तम प्रकाशन्यां पासत हांव गर्वान फुलोना जावंक. म्हज्या आंगांत देवान रोमलोलो एक कांटो आसा. तो म्हाका सोतावंक धाडलोलो सैतानाचो एक दूत. हाका लागून हांव गर्वान फुलोंक शकना. ह्या विशीं ह्या सणसण्यांतलो म्हाका निवार म्हूण 3 फावटी प्रार्थना करून हांवें सुम्याक मागलें. पूण सुम्यान म्हाका अशें सांगलें, म्हजी मोजत पुरो तुका, कित्याक अशक्तायेक म्हजें बळ संपूर्णतायेन पोरजोळटा. देखून क्रिस्ताचें बळ म्हजे सवें वचचे खातीर भोव व्हडे कुशेन म्हज्या अशक्तायेची वडवीक करतलो. म्हणटूच हांव अशक्त म्हूण म्हाका भिमान केलो म्हूण वेगवेगळ्या गरजांक सांपडलों म्हूण धुमाळो भोगलो तो तरेतरेच्या अडचण्यांनी चेपलों म्हूण परवाच ना. क्रिस्ता पासत हें सगळें गतींत हांव मुरगोडटां, कित्याक जितलो हांव अशक्त तितलो हांव क्रिस्ताचे शक्तीन शक्तिवंत. कोरींतकारां विशीं पावलुची काळजी. आतां हांव खरेंच पिसो जालां, पूण तुमीच म्हाका पिसो केला. तुमी की म्हजो मान राखूंक जाय आसलो. हांव कांयच न्हय जाल्यारूय तरी त्या तुमच्या श्रेश्ठ धर्मदुतां परस हांव कांयच उणो न्हय. तुमचे मदें सगळे सोंसणीकायेन हांव वावुरतलों तेन्ना हांव खरो धर्मदूत म्हूण खात्री दिवंक म्हजे उद्देशीं देवान जायत्यो खुणां, अजापां आनी विस्मृतां करून दाखयलीं. हेरां पवित्र सोबां परस कशे भाशेन हांवें तुमकां कितेंय उणें केलां? एक मात खरें, म्हज्या उदारपसणाचो भार हांवें तुमचेर घालूंक ना. ही म्हजी उणीत तुमी म्हाका बक्षात. पळयात, तिसरे फावटी हांव तुमकां भेट दिवंक तयार आसां आनी म्हज्या उदारपसणाचो भार आतांय तुमचेर घालचो ना, कित्याक तुमच्यो वस्तू म्हाका नाकात, तुमी जाय म्हाका. आवय बापाय पासत पयशे जमोवन दवरूंक पुतां धुवांचो कायदो न्हय, परतेंच जाल्यार आपल्या भुरग्यां पासत पयशे जमोवन दवरूंक आवय बापायचो कायदो. तुमचे खातीर म्हजे कडेन आसा तितलें खर्चूंक, म्हजो जीव पर्यान खर्चूंक हांव भोव खोशी. हांव तुमचो इतलो अदीक मोग करतां देखून तुमी म्हजो उणो मोग करचो? बरें तर,
हांवें तुमचेर म्हजो भार घालूंक ना खरें, पूण नाटबुदीचो जावन म्हजे नाटबुदीन तुमकां हांवें म्हज्या चोपक्यांत दवरली. तुमचेशी हांवें पाठयल्यात त्या मनशा मदल्या एकल्या वरवीं तरी हांवें तुमचो फायदो काडला जायत. तुमचेशी वच म्हूण हांवें टिटा कडेन मागलें आनी ताच्या वांगडा आनीक एकल्या भावाक हांवें धाडलो. टिटान तुमचो कसलो तरी फायदो काडलो जायत. तो आनी हांव एकाच मनान वागूंक नात काय? आमी एकेच तरेन चलूंक नात जायत? तुमचे मुखार हो सगलो वेळ आमचें नांव राखूंक आमी सोदलां म्हूण चिंतूं नाकात. ना, आमी सांगलां तितलेंय क्रिस्ताच्या एकवटांत आनी देवा हुजीर सांगलां. तुमकां प्रितीच्यानो तुमच्या क्रिस्ती जिवितांत घोट करूंक हो एकूच आसलो आमचो हेतू. तरी तुमचेशी पावोन तेन्ना म्हाका तुमी मेळटल्यात तशीं मेळोना जाशात म्हूण आनी तशेंच तुमकां हांव मेळ्ळोलो जाय आसलों तसो हांव मेळोना जायन म्हूण म्हाका हुस्को आसा. तुमचे मोदें झगडीं, नाटकाय, राग, स्वार्थ, बोगलांटां, चाडयो, गोरब आनी गोंदळ गळबोळ आसतीत म्हूण म्हाका हुस्को. तुमचे मोदें नव्यान पावतलों तेन्ना आदीं घडलां तेंच घडत म्हूण म्हाका भिरांत दिसता. म्हजो देव म्हाका तुमचे मुखार लोजेक घालीत. आदीं पातकांनी जियेतालीं त्या जायत्या जाणां पासत म्हाका खूब दुखां गळोवंक पडत म्हूण म्हाका भिरांत दिसता. कित्याक म्हणल्यार तांणी अजून आपलें पोजडपणाचें कामचारी आनी सोडेपणाचें जिवीत सोडून दिवंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार.